हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळी? आणि माझे नाव नॅझीड आणि सोद्यानो घी काबा जालोली आणि हांव सोदांनो घरा कोण कोचोय बाटर बी अनसॉल्टेड आटा आणि हांव कोता ही पाट सारकी ना मोकोळे काबा जाले आनी रेमन हांनो रेडीमेडो हाडिलो म्हाका बटर घी. सो आतां हांव ती यूज कोता आनी हांव सोदां यूज कोता न्हू सेरामिका जार आसताय चोय हांव तितून घालून दवरता आनी तोंडायेचे न्हू ती मातशी दाट जाता न्हू शिंक येता बरें जाता. जाय तेदोन तुका ओवनाक गायली मेल्ट केली यूज केली. सो आतां हांव ती सेरामिका जारां घाता. आनी चोय ती प्युअर बटर घी फॉर कुकींग ही चोय हांवें केन्ना यूज करूना, फर्स्ट टायम आतां हांव यूज कोता. ही आतां घी न्हू गोट जालो आहा चोय काडून पसून मेळना. आतां हांव न्हू बॉयल कोता उदो गॅसीचेर दवरता आनी मागीर कंटेनराचो घीचो तितून घाता. मागीर ती मेल्ट जाता न्हू मागीर हितून घालपाचें. हे भाशेन न्हू जारां न्हू हांव सगलो मसालो बंद दवरता आनी बरें दिसताय न्हू. सेम जारां ही लीड मातशें न्हू कोणूम येता ती हांव न्हू यूज कोना. मागीर हांव भायर मात ती चड कोणूम येयली म्हणटरी. हे भाशेन आमी जार हाडटाय हॅलोपिनोची आनी कितें जाता एमटी जाल म्हणटरी हांव तेजो बरो स्टिकर काडटा, फुगोवन घालून दवरता, स्टिकर काडटा आनी सारकें क्लीन जाता. मागीर हांव तें यूज कोता हे भाशेन जारां. आतां हें लीड न्हू चेंज कोता. हिंग म्हाका लीड मेळ्ळा आनी म्हाका हे भाशेन हांवें जायती लिडां जावं क्रंची बटर बी हाडटाय न्हू ते धाकटे कंटेनर येताय चोय तेंगे हे भाशेन लीड आसताय चोय. सो ती हांव मागीर यूज कोता. सगळींच हे भाशेन यूज कोता. ही आतां न्हू उदक बॉयल जाल न्हू आतां हांव गॅस ऑफ कोता आनी हांव सायडीन दवरतलें मातशें तें मेल्ट जाता न्हू. हें न्हू गोल्डन पॉम्फ्रेट आनी हें न्हू होंसलोसो हांवें घेयलोलें आनी बरें आहा टेस्ट आहा पसून बरें आहा. आनी आतां हांव न्हू क्लीन कोता आनी क्लीन कोता न्हू ती हॉर्डां बी आसताय न्हू तेका लागोन हांव तें न्हू दुसरो स्क्रॅबर यूज कोता आनी हेज्यान न्हू बेस्ट वयताय. हॉर्डां बी कांय आसनाय. मागीर तेच हाडल्यार न्हू तुमच्या नायफान पसून चोवपा जाता आहाय जाल्यार.
हे फिश न्हू आतां हांव मॅरिनेट कोतां. सॉल्ट घायलां थोडेंशें. हाफ टीस्पून हांव टर्मरीक पावडर घातां. हांव न्हू यूज कोतां मस्टर्ड ऑयल ही थोडी घातां. हें आतां न्हू मिक्स कोतोलें आनी हांव सायडीन रेस्टिंगा दवरतलें. हिंगा हांवें थोडे वेज घेयलां कित्याक म्हाका फिशा ग्रेवी जाय तेका लागोन घेयला. हिंगा एक मिडियम सो ऑनियन घेयला आनी हाफ घेयला. तो न्हू हांव मिक्सरा मान मातशें बारीक कोतोलें. हिंगा हांवें थोड्यो सांग घेयल्याय, हांवें 5 घेयल्याय. तुमगे सांग स्पायसी आहल्यार मातशें उण घेयाय आनी कोणा स्पायसी मातशें मायज जाय न्हू तेंच्यांनी घेवपा जाता. मायज पसून घेवपा जाता. हिंगा हांवें न्हू टोमॅटो घेयल्याय मिडियम सायज आनी हांव पेस्ट कोतो तेंची. हे हांवें कॅज्यू घेयल्याय 21 to 22 आहाय आनी ग्रॅमान जाल्यार 40 ग्रॅम घेयल्याय. तुमच्यान 30 पसून घेवपा जाता. 30 to 40 पसून घेवपा जाता. हिंगा हांवें न्हू मायजू घेयल्याय कॅज्यू आनी ते हांवें फुगोंक घायल्या न्हू तेंची म्हाका पेस्ट जाय. हे न्हू तिनी हांव बाराबो पेस्ट कोतोलें. ग्रीन चिली, टोमॅटो आनी कॅज्यू. कित्याक कॅज्यू सेपरेट घायल्यार न्हू पेस्ट जावपाना न्हू कित्याक थोड्यो आहाय. सो तेका लागोन तिनी घालून हांव पेस्ट कोतोलें. आनियन हांव सेपरेट पेस्ट कोतोलें. हिंगा आतां कॅज्यू घायले न्हू आतां टोमॅटो आनी चिली घातां बराबर हांव ग्रायंड करतलें. हें फीश न्हू आतां हांव डायरेक्ट ग्रेवी घालपाना. हांव पयलीं तें फ्राय कोतां आनी मस्टर्ड ऑयलान हांव फ्राय कोतोलें. आयज न्हू हांव फीश करी हांव रेसिपी शेअर कोतां. आनी हिंगा हांवें न्हू पॅन दवरलो न्हू आनी हांव मस्टर्ड ऑयल यूज कोतोलें. मस्टर्ड ऑयलाचें न्हू मातशें टेस्ट बरो येता. म्हळ्यार मस्टर्ड ऑयल न्हू मातशें गरम जावपा जाय. आतां हांव न्हू फीश फ्राय कोतां न्हू म्हळ्यार दोनी सायडी हांव फ्राय कोन्न काडटलें. सेम पॅन सेम ऑयल. हिंगा हांव न्हू थोडोसो स्पायस घातां. 3 हांव कालाफूर घातां क्लव्स, 4 हांव कार्डमम घातां इलायची आनी 2 हांव बे लीफ घातां. हिंगा आतां हांव ऑनियन पेस्ट घातां. ऑनियन न्हू बरो भाजून जालो. आतां 3 टीस्पून हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट घातां आनी पोतून हांव फ्राय कोन्न घेतलें. आतां न्हू हांव टोमॅटो, कॅज्यू, ग्रीन चिलीज हांवें पेस्ट केलो न्हू ती घातां आनी बरी भाजून घेता. म्हळ्यार न्हू गॅस हांव स्लो कोन्न हांव भाजून घेता ती. कित्याक भाजी तितलें न्हू जाल्यार तुका टेस्ट बरो येतलो करी.
हिंगा हांव थोडो स्पायसी पावडर घेयला. 2 टीस्पून हांव कश्मीरी रेड चिली पावडर, हाफ टीस्पून क्युमन पावडर, हाफ टीस्पून कोरिएंडर पावडर, 1 टीस्पून टर्मरीक पावडर. हाफ कप हांव योगर्ट घेता. गॅस स्लो कोता जाल्यार गॅस ऑफ करूंक जाता. थोडीशी हांव शुगर उडयतां. वेजिटेबल सिजनींग. थोडें हांव मीठ घातां आनी थोडें उदक घातां. ग्रेवी कितू जाय ती घालपाचें उदक. करी न्हू बॉयल येयल म्हणटरी आतां फ्राय केलो न्हू तें फीश घातां आनी मातशें मिक्स कोतोलें आनी कवर करून हांव कूक कोतोलें. हिंगा हांव थोडीशी कोरिएंडर लिव्स उडयतां. आयज हांवें न्हू करी केल्या न्हू ती तुम ट्राय कराय. म्हळ्यार नुस्तें मातशें बरें जाय. हांव घोसता नुस्तें जाल्यार न्हू कोडेकूय मातशें घोस्त येता. कोड प्रमाणे नुस्तें घालूंक पडटा. नुस्त्या प्रमाणे कोड करूंक पडटा. ट्राय कराय आनी म्हाका मागीर सांगल्यार जालें. काल पुसून न्हू वेदर बरो आसना. मातशें थोंडाय आलोली आनी तोंड खाता गोंय जाय ती गरमी जाता न्हू हिंग म्हळ्यार तोंड खाता जॅकेट जायच जाता. आनी भायल्यान आयज न्हू वेदर बरो आहा आनी भायल्यान बरी सान्नी आहा आनी फूल येयलो हांवें वाजा हांवें रोयल्ली ती आपण किलोन येताय न्हू आपण जाताय ती एक पाट वाजांक घायल जाल्यार बरी दिसताय चोवपा. आनी फ्लावर येयल म्हणटरी आनी बरो दिसत न्हू. म्हगे भयणीन न्हू व्हड चेवडान न्हू चॅनल ओपन केला द 100 लुप्स म्हणलो आनी ते चॅनलान न्हू सगळे स्टोरी शो म्हणजे सस्पेन्स स्टोरी हॉरर स्टोरी बरे दिसताय चोवपाक. आनी तुम तेगे चॅनला वचोन चोयाय आनी लायक जाल्यार न्हू लायक करूं इसरो नाकाय. सबस्क्रायब कराय आनी शेअरूय कराय तेगे चॅनल. हिंग सायडीन न्हू तेगे चॅनला हांव स्क्रीनशॉट घालून घातले आनी तुम तेगे चोयाय आनी मागीर युट्यूबाचेर वचोन फायंड आवट केल्यार जालें. म्हळ्यार इसरो नाकाय लायक आनी सबस्क्रायब करपा आनी शेअरूय करपा. हिंगासो मगे व्हिडिओ हांव काबार कोता. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें. बाय. टेक केअर अँड लॉट्स ऑफ लव. मोग आसूं.